आयतारा भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाची सांग्यार सभा जाता। सांग्यार बस स्टँडार मंचाच्या सभेची तयारी चल्ल्या। कार्यकर्ते मंचाची सभा यशस्वी करपा खातीर वावुरतात। 95% लोकांचो मंचाक पाठिंबा म्हूण कार्यकर्त्यांचो दावो। ह्या सभेची तयारी जर म्हटली जाल्यार आमी पयलींच तशें एक बऱ्यापैकी अवेरनेस केल्ली आसा। मेजॉरिटी लोक 95% एबव लोक अशें म्हणटात हो जो एकूण विशय आसा तो आमचो विशय आसा, म्हणजे भाशा टिकून उरपाक जाय, संस्कृती टिकून उरपाक जाय। त्यामुळे ह्या विशया फाटल्यान आमी स्ट्रॉंगली आसात आणि तुम्ही जे वेळा आमकां आपयतले हेचे खातीर तेन्ना आमी सामके हजर आसतले अशे पद्दतीन लोकांचो रिस्पॉन्स आसा। थळावो आमदार सुभाष फळदेसायाक सभेचे आपोवणे दिला। आमदार सभेक येतलो म्हूण कार्यकर्त्यांक विश्वास। लोकप्रतिनिधी नात्यान आमी आमच्या आमदाराक 21 एप्रिल ह्या दिसाक एक रिटर्न तांकां निमंत्रण दिल्लें आसा। आमच्या आमदारान ही जी जाहीर सभा जी आसा त्या ठिकाणी येवन आमच्या एकूण मागणीक पाठिंबो दिवचो। आमदारान मंचा बरोबर रावचे। आमदार जर मंचा बरोबर रावलो ना जाल्यार फुडें कितें करपाचें तें थारायतले। मंचाची केंद्रीय समिती सांगता तशेंच करतले म्हूण सांगेचे स्थानीक मंच कार्यकर्त्यांनी निश्चय केला। ह्या धोरणाक आमच्या आमदारान पाठिंबो दिवचो, सरकारान आमची मागणी पूर्ण करची। ह्या विशयाचेर जर मागणी पूर्ण केली ना जाल्यार आमचो रोल कितें आसतलो, आमचो स्टँड कसो आसतलो, आमची केंद्रीय समिती आहा ती आमकां सांगतली आनी त्या प्रमाणे मागीर आमचे फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आसतलो। मंचाच्या सभेच्या फाटभुंयेर प्रुडंटान आमदार सुभाषाक गाठलो। मंचाच्या सभेक आडखळ नाका म्हूण दवरिल्ली क्रिकेट टुर्नामेंट आयतारा दनपारां 1 मेरेन सोंपोवपाचे यत्न करतात म्हूण आमदार सुभाष फळदेसायान सांगलें। फाल्यां BBSM मिटींग जावपाची आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी म्हणलें की टुर्नामेंट 2 दिसांचो आसा। आमी तो बेगोबेग आयज खूब हें करून टुर्नामेंटाक फाल्यां पर्यंत लोकांक आडखळ जावपाक जायना, ह्या टुर्नामेंटाचे ताका तांच्या मिटिंगेक गालबोट लागपाक जायना म्हणून आमी अर्दे दिसा भितर फाल्यां 1 पर्यंत आमी टुर्नामेंट सोंपोवपाचो प्रयत्न करतात। आयतारा मुंबय आमदारांचे एका बैठकी वचपाक भायर सरतलो, ताका लागून मंचाच्या सभेक पावचो ना म्हूण आमदार सुभाषान स्पश्ट केला। हांव एखादे वेळ मिटिंगेक हजर रावपाचो, पूण एक म्हत्वपूर्ण अशी बैठक आमच्या मुंबय सगळ्या आमदारांक ट्रेनिंग केल्ली आसा आनी ती हांव चुकोवंक शकना। मुळावे माध्यम भाशा प्रस्नाचेर वैयक्तीक मत आसलें तरी पक्षाच्या भुमिके परस ते व्हडलें न्ही अशें सुभाषाक दिसता। मंचाच्यो मागण्यो खंय ग्राह्य आसात, मात अनुदान बंद करप हें अन्यायकारक। भाशेच्या संदर्भां भितर म्हजें मत वैयक्तीक मत कितें आसूं न्ही, पूण आमी पक्षाच्या बरोबर आशिल्ले कारणान हाचेर भाश्य करप, पक्षाच्या विरोधान भाश्य करप हें बरोबर न्ही। भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाच्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो ग्राह्य आसात। 10 वर्सां नंतर शैक्षणीक धोरण आनी तांकां मेळटाले ते ग्रांट्स बंद करप आनी ते टिचरांचेर अन्याय करप आनी त्या भुरग्यांच्या मानसीक हाजेर त्रास दिवप हें बरोबर न्ही। सांग्यावेले BJPचे कांय तरुण कार्यकर्ते मात आतां भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाच्या वाटेन उलोवपाक लागल्यात। हांव यशू दिगोस्ता सांग्यासून। हांव भारतीय जनता पार्टीचो एक निश्ठावान कार्यकर्तो आसा। ही फाल्यां भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाची एक जाहीर सभा सांग्या बस स्टँडार आयोजीत केल्ली आसा। कारण आयज विविध तरेचो एक अपोज जरी जाता, आयज म्हाका पर्सनल म्हणजे मत दिसता की भारतीय भाशा सुरक्षेचे जे थोडे डिमांड आहा ते ज्वलंत आहा आनी ताजेर फाल्यां आमच्या पार्टीन विचार करपाक जाय। कारण तांचो ते इंग्लिशीक विरोध करना, इंग्लीश शिकोवपाकूच जाय, पूण खंय तरी कोंकणी आनी मराठीचें जे एक लेवल आहा तो डावन जावपाक जायना, हो तांचो मेन डिमांड आहा आनी त्या डिमांडाक हांव तांकां फूल सपोर्ट करता। कारण हांव एक गोंयकार जाल्ल्या कारणान कोंकणी आनी कोंकणीचो म्हाका भरपूर अभिमान आहा आनी इंग्लीश ही आयच्या ह्या वर्ल्डान जायच, ती आमी नाकारपाक शकना, पण त्या बरोबर आमची मायभास कोंकणी जावं मराठी ही आमी सांबाळपाक जाय। सांग्यार आयतारा मंचाची जाता ती 4थी सभा। मांद्र्या, सांखळे आनी शिरोड्या मंचान सांगून हजारांनी लोक हाडून दाखयल्यात। आतां हीच परंपरा सांग्यारूय मंच राखपाक यशस्वी जाता काय पळोवचें पडटलें। सांग्यार संघाची बेस घट आसा हें मात खरें। प्रुडंटा खातीर दत्तराज नाईक।